हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आमी हालीं पळयता सनबर्नाचो आवाज परत चालू जालो. सावथाक सनबर्न हाडपाक सोदताले, सावथाच्या लोकांनी बोवाळ केलो आनी सनबर्न नाका म्हणून सांगलें. आतां अशें आयकोंक येता की धारगळी खंय तरी सनबर्न हाडपाक सोदता म्हणून. हांव पेडणेच्या लोकांक विचारपाक सोदता, आमी धारगळी सनबर्न हाडपाक दिवया रे? ऑलरेडी ह्या सरकारान मोपा एअरपोर्टाच्या नांवान जे जागे घेतले थंय सुद्दां आमच्या पेडणेकारांक फटयले. आयज पेडणे कसिनो येता म्हणून आमी आयकता. आयज पेडणे मायग्रंट बिल्डर लॉबीनी जागे घेतलेले आहा ते आमी पळयता आनी आमी वग्गी रावन हे सगळें पळयता. केन्ना आमी भायर सरतले, केन्ना आमी आवाज उठयतले? सनबर्न फेस्टिवल बीन असली फेस्टिवलां जायी रे आमकां? गरज आसा? आयज गोंयचें नांव ग्लोबली पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा. ड्रग्सा खातीर गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा. प्रॉस्टिट्युशना खातीर गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा. कसिनो खातीर लोक आमच्या गोंयांत येता आनी आमचें गोंयचें नांव हांगासर पिड्ड्यार करून वयता. कितें आमकां ट्युरिस्ट जावो? आमकां ट्युरिस्ट नाका असो न्हू. आमकां ट्युरिस्ट जावो, आमकां बरो ट्युरिस्ट जावो, डिसंट ट्युरिस्ट जावो. आयज ह्या राजकारण्यांनी आपले सादोवपाक हे नाका जाल्लेले धंदे हांगा चालू केल्लेले आसा आनी आयज आमचे गोंयचें नांव पिड्ड्यार केल्लेलें आसा. आमची जी फुडली पिढी जी येतली ती फुडली पिढी आमची कितें कसलें गोंया पळयतली? ड्रग्साचें गोंया पळयतली, कसिनोचें गोंया पळयतली, कितें काय बाकीचे हे सगळे नाका जाल्ल्या धंद्यांचे गोंया पळयतली. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार धारगळकारांनी, पेडणेकारांनी, मांद्रेकारांनी एकजुटीन भायर सरोन एक आवाज दिवपाक जाय. आमकां सनबर्न नाका, सनबर्न नाका. म्हाका कोणी कितेंय म्हटल्यार उपकारता. सनबर्न एक फेस्टिवल म्हणून ताका नांव दिलां. ते कितें दिवाळी रे ती? ते कितें क्रिसमस? कितें हां? अरे सनबर्नाक कितें जाता आनी कितें ना तें आमकां खबर आहा. आनी आयचे न्यू जे जनरेशन आहा न्हू, कितें तांकां थोड्यांक ते सनबर्न जाय, पूण सनबर्नाचो हिडन एजंडा कितें आहा न्हू तोय आमकां खबर आसा. कळ्ळें तुका? सो आयज राजकारण्यांची बोल्सां भरपाक आयज आमचे जे कल्चर आहा ते आमी काबार जावपाक दिवचे ना आनी आमचे गांव नश्ट जावपाक दिवचे ना, आमचे गांवपण नश्ट जावपाक दिवचे ना. ऑलरेडी आमचे पेडणे नश्ट जाल्लेले आसा आनी फुडें हे मेगा प्रोजेक्ट्स येवन आमचे पेडणे नश्ट जावपाच्या वाटेचेर आसा. हांव आशा धरता की पेडणेकार भायर सरतले आनी आपल्या हक्का खातीर झगडटले, आपलो गांव वाचोवपाक झगडटले. आमची जी संस्कृती आहा, आमच्या दाडेश्वराची देवूळ आहा, आमच्या वेतोबाचें देवूळ आहा, आमच्या हरणाच्या वेताळाचें देवूळ आहा, आमच्या आई भगवतीचें देवूळ, अशी माऊलीचें देवूळ आहा, अशी कितलीशीं देवळां आहा आनी आमची जी संस्कृती आहा ती आमी काबार जावपाक दिवचे ना. सनबर्न बिनबर्न हे सगळे नाका जाल्लेले उपकार ना रे आमकां, हे सोबना आमकां. सो हांव पेडणेकारां कडेन मागता, एक जावया, सगळे एकजुटीन भायर सरया आनी सरकाराक सांगया आमकां गोंयांत सनबर्न नाका, आमकां गोंयांत सनबर्न नाका. वायट धरूं नाका, पूण जी गोश्ट नाका ती नाका. गोंयांक कितें फायदो आहा जाल्यार उलोवया. कळ्ळें तुका? जर सपोज आमच्या गोंयांक फायदो ना आनी राजकारण्याची बोल्सां भरतात आनी आपली बोल्सां भरपाक आमची जर संस्कृती काबार करता, कितें हे उपकारपाक ना. सनबर्न आमकां गोंयांत नाका. सनबर्न हे फेस्टिवल न्हू, कितें सनबर्न हो एक इव्हेंट, फेस्टिवल हे नांव काडपाचें. देव बरें करूं.